नमस्कार. प्राईम टीव्हीच्या कोकणी खबरापत्रांत तुमका सगळ्यांक राजश्रीचो मायमुगाचे होकार. सुरवेक पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. खणी विशीची चळवळ थंडावल्यान सरकारान खण अवलंबितांच्या दर एका घराब्याक चवथी खातीर 25,000 तशेंच खणी चालू जाय मेरेन दर म्हयन्याक 25,000 रुपया दिवपाची मायनींग डिपेंडंट फ्रंटाची मागणी. मुख्यमंत्र्यांचे गैरहजेरेचो सरकारी कामांचेर परिणाम. विधानसभा वाठारूय थंडावला. मात हे परिस्थितीचो लाव घेऊन सरकार उडोवपाचो यत्न काँग्रेस करची ना अशें आमदार विल्फ्रेड डिसा हांचे सांगणे. गांवगिऱ्या वाठारात बँकिंग सेवा पावोवपा खातीर सप्टेंबर सावन इंडिया पोस्ट पेमेंट्स बँक येवजण चालू करतले. येवजणेचे उक्तावण प्रधानमंत्र्यांच्या हस्तुकी जातले अशें पोस्ट मास्टर जनरलांचे सांगणे. आता खबर विस्तारान. गोयातल्या मिनाखणी परत चालू जावच्यो म्हणून चालू केली चळवळ खंय तरी थंड पडत चालल्या. सरकारानूय ते नदरेन कांयच यत्न करूंक नात. सरकारान खण अवलंबितांक चवथ मनोवपा खातीर दर एका घराब्याक 25,000 रुपया दिवचे तशेंच जे मेरेन खणी चालू जायनात ते मेरेन जांच्या पोटापणाचो प्रस्न उप्रासला त्या खण अवलंबितांक दर म्हयन्याक 25,000 रुपया दिवचे अशी मागणी खण अवलंबित संघटनेचे जाळवणदार पुती गांवकार हांणी पत्रकार परिशदेंत केली. ह्यो मागण्यो मान्य करून घेवंक हें आंदोलन खर करचें पडटलें अशें गांवकार हांणी ह्या वेळार म्हळें. खण अवलंबितांक फाटल्या 7 महिने सावन पगार जावंक ना. बँकेचे हप्ते भरपाचे उरल्यात. घराचें भाडें भरपाचें उरिल्ल्यान घरधनी सतायतात. ते खातीर सरकारान ह्या अवलंबितांक दर म्हयन्याक 25,000 रुपया दिवचे अशें गांवकार हांणी मागलें. आमी एकदां परत एकदां आमकां जोमान कितें तरी डिसिजन घेवचें पडटलें, कितें तरी करचें पडटलें. आनी दुसरो एक मुद्दो असो आशिल्लो की बऱ्याचशा कामगारांक काडलेले आसात. ट्रकवाले, मायनींग डिपेंडंट मशिनरीवाले, तेंचें इनकम बंद जाल्लें आसा गेले 7 महिने. तेंच्याय कडेन कांय इनकम ना आनी गणेश चतुर्थी तोंडार येयल्ली आसा. ताका लागून आमी एक चीफ मिनिस्टरांक रिप्रेजेंटेशन ऑलरेडी केल्लें आसा की गणेश चतुर्थीच्या सण साजरो करपा खातीर सरकारान प्रत्येकाक 25,000 रुपया मायनींग डिपेंडंट जे आसा तांकां 25,000 रुपया दिवचे चवथी पयलीं 8 दीस. आनी जो पर्यंत मायनींग सुरू जायना तो पर्यंत सरकारान प्रत्येकाक डिपेंडंट जे कोणाचे जॉब लूज जाले, जे कोणाचे अर्निंग स्टॉप जाले आसा, मागीर ते ट्रकवाले आसूं मशिनरीवाले आसूं जेंचो कोणाचो पोट पाण्याचो प्रश्न सद्या त्रासदायक आसा तांकां प्रत्येक म्हयन्याक 25,000 रुपया प्रत्येकाक दिवचे असो आमचो डिमांड आसा. ह्या वेळार गांवकार हांणी खणी चालू करपा खातीर केंद्रा कडेन धाडिल्ल्या प्रस्तावाक तेको दिवपी सगळ्या आमदारांक दिनवास दिले. मात त्या प्रस्तावाचेर केंद्र सरकारान बेगोबेग निर्णय घेवचो हे खातीर दिल्लीतल्या रामलीला मैदानाचेर खर आंदोलन करचें पडटलें आनी ते खातीर खण अवलंबितांक व्हडा संख्येन दिल्ली वच्चें पडटलें. मात खण अवलंबितां कडेन पयशे नाशिल्ल्यान गोंयांतल्या तिनूय खासदारांनी ह्या आंदोलनाचो खर्च उखलचो हे खातीर तांकां निवेदन भेटयतले अशें गांवकार हांणी सांगलें. ह्या वेळार शिरगांवचे चौगुले खणीर काम करपी रमेश मयणकार हांणी कंपनीन कामगारांक जबरदस्तीन कामा वयल्यान काडपाचें सत्र चलयलां अशें सांगलें. सरकारान खण धन्या कडेन भासाभास करून हातूंत हस्तक्षेप करचो नाजाल्यार ई लिलाव तशेंच रॉयल्टीच्या रुपान जोडिल्ले कोट्यांनी रुपयांतल्यान कंपनीन कामा वयल्यान काडिल्ल्या कामगारांक पगार दिवचो अशी मागणी तांणी केली. आमी गोवर्मेंटा कडेन जायते फावटी केले की तुमी मायन ओनरांक हाडात, आपोवन हाडात, तांकां सांगात की जे रिट्रेसमेंट करपाचे केल्यात जावं रिट्रेसमेंट करतात ते बंद करात. पूण सरकारान अजून मेरेन कांय तेजेर भुमिका आपली घेतलेली अशी ना. तेज्या उपरांत मुख्यमंत्र्याक आमी एकाच आठवड्याक 3 फावटी मेळ्ळे. मुख्यमंत्र्यान सांगलें की आपूण ते पळयता म्हणून. म्हटल्यार मुख्यमंत्र्यान सुद्दां तेजेर कांय असो तोडगो काडलो ना. सरकारान आतां आमकां पेमेंट दिवचो कारण सरकारा कडेन रॉयल्टीच्या रुपान जावं ई ऑप्शनाच्या रुपान लाखांनी न्हू कोट्यांनी रुपया येयल्लो आसा तो सगळो कामगारांक दिवचो. गोंयच्या कामगारांक हांव आमच्या चौगुलेच्याच म्हणिना, ज्या ज्या कामगारांक काडून उडयल्या जावं ज्या ज्या कामगारांक पगार दिना त्या कामगारांक सगळ्यांक तेंच्यांनी पेमेंट दिवचो आनी कामगारांक सालवार करचे. सरकारान खणी विशीं ठोस निर्णय घेवंक नाशिल्ल्यान आमच्या फुडारा विशीं प्रस्न उप्रासला. आमकां कंपनीन अजून कामाक दवरल्यात. मात खणी चालू जावपाचें वातावरण सद्याक तरी दिसनाशिल्ल्यान फुडाराची भिरांत दिसूंक लागल्या अशें रिमा डिसिल्वा आनी सुफल शिरवयकार ह्या कामगारांनी सांगलें. सरकारान जाता तितले बेगीन खणी चालू करच्यो अशी मागणी तांणी केली.
mining to be resumed in Goa as soon as possible, because from last so many months till now no action has been taken by the government, and we are in the darkness, like what will happen after 2-3 months. Till now Vedanta has kept us, but we don't know how long they will sustain us. So we are in darkness and we don't know. We were having our hopes on the government of Goa, like RCM, that they will resume it. He will take some actions and all. But now at present he is not there, so we are confused like what will happen. For 3 years, आमच्या कंपनीन आमकां पे दिल्लो आनी सगळ्यो फेसिलिटीजय बी दिल्ल्यो, बट परत परत सपोज तशेंच लावपाक लागलें जाल्यार कंपनीची आमी मिस्टेक करपाक शकना न्ही. आनी एज अ कामगार आमकां भंय दिसता की आज कसले डिसिजन येत, फाल्यां कसली कंपनी डिसिजन घेत. प्रेमा खातीर चलचित्र पत्रकार संजय नायक फोणे. 51 खाती सांबाळटले मुख्यमंत्रीच नाशिल्ल्यान सरकारी कामाचेर खूब परिणाम जाला. विधानसभा प्रकारातूय शुकशुकाट दिसता. हांगा मंत्री येनात आनी कामा खातीर येवपी लोकूय दिसनात. तरी सरकार उडोवपाचे कसलेच यत्न काँग्रेस करची ना अशें नुवेचे काँग्रेस आमदार विल्फ्रेड डिसा हांणी सांगलें. नागवे पंचायतीचे उपसरपंच म्हूण वकील दिलेश्वर नायक बिनविरोध वेंचून आयल्या उपरांत डिसा पत्रकारां कडेन उलयताले. मुख्यमंत्री नाशिल्ल्यान विधानसभा वाठार हो स्मशाना सारको जाला. सगळे कडेन शुकशुकाट, लोकांची कामां जायनात. पूण सरकार उडोवपाचो काँग्रेस कसलोच यत्न करिना. ताका उडोवपाची गरज ना, तो आपशीच पडटलो अशें आमदार डिसा हांणी म्हळें. आतां खरें चोवपाक गेल्यार डिपार्टमेंटां त्रास जाताय, मिनिस्टर ना जायन. सगले एसेंब्लीन देखून आमगेलो CM 51 पोर्टफोलियो आसले ते कडेन, सगले आन्सर करूंक पडटाले तेका. आनी 51 पोर्टफोलियो घेवन तोच ना म्हणटरी आतां कितें जालें तें चोय. खूंय केन्ना आमी सेक्रेटरेटा वयताय कितें काम करून गेले जाल्यार सेक्रेटरेटा गेले एक सिमत्रीन गेल्यार बाराव जाता. कोण मिनिस्टर ना कांय ना, लोक देखुना. पयलीं थंय चलोन वचपाक मेळनासलें, कितू पब्लीक येतालो मेळपाक, पब्लीकूय येयना, मिनिस्टर ना. आनी काम करपाक आमगे सारकें स्टँड स्टील जालो हांयें, कामांय जायनाय. गव्हर्मेंट आजून देखून टॉपल करपाक कोणें मूव केल्लो ना. दिगंबर काल पयर आमगेली मिटींग आसलोली CLAG मिटींग, ती आमगे PUC तेन्ना बाराबो आसले आमी. आनी तो दिगंबर हेका म्हाका सांगून गेलो तो आपूण तेजी खबरी वयत म्हणटो हिंग येयलो आसा न्हू. आलती नासलो मिनिस्टर, तेणें फोन करून चोयला आनी तेजी खबरी गेलो तो. गव्हर्मेंट टपोल करपाक आजून देखून आमी कोण मेळना, एकमेकाक उलयलें कांय जालें ना. आजून देखून म्हाका दिसना आनी गव्हर्मेंट टपोल करपा नाका. तो वो गेलो आसा, वो दुलो आसा, तो आपशी वयतलो, तेका टपोल करपा नाका. नागवे पंचायतींत काम बरें चल्लां. आनीक एक वकीलूच उपसरपंच जाल्ल्यान ताचो कायद्याच्यो बाबी सांबाळपाच्या नदरेन बरें जाता अशें डिसा आनी बिनविरोध सरपंच म्हणून वेंचून आयिल्ले दिलेश्वर नायक हांचे विशीं उलयतना सांगलें. नागवा पंचायत सारकी बरतलो, आतां सगळे मेंबर्स बरे आहाय, काम बरें करताय. आनी एक आमकां लिगल सायडीन एक पांच आमकां सारको स्ट्रोंग आसलो पयलोसोन, ताका लागून आमी हॅप्पी आसली. कितें आमकां प्रोब्लमूय नासले, कित्याक कसलो इशू जालो पंचायतांक सॉल्व जाताय, कित्याक तो आमगेलो लॉयर देखून. आनी पयलोसो तो काम करीत आयला. आनी सरपंच आमगे पयलींचे सरपंच आसा, तेका ते पयलसो बरो एडवायस दिला सगळें सारकें लिगली करपाक. आनी अशें करून आमगेलीं सगळीं काम सगळीं बरे भाशेन जालो आहाय. आपूण उपसरपंच जावचो म्हणून सगळ्यांचीच इत्सा आसली. सरपंच मारिया काब्राल ह्यो अणभवी आसात, तांचे कडल्यान बरें मार्गदर्शन मेळटलें. तशेंच हेर वांगडी आनी आमदार डिसा हांचे कडल्यानूय बरें सहकार्य मेळटलें. फाटल्या पंचायतीन कांय बरीं कामां चालीक लायिल्लीं, तीं फुडें व्हरतले. तशेंच केसरवळ झऱ्याचें सुबितीकरण, नवे खेळामळ, जाणट्या खातीर चलपाचो ट्रॅक अशे नवे प्रस्तावीत प्रकल्पूय चालीक लायतले अशें उपसरपंच दिलेश्वर नायक हांणी सांगलें. न्यू प्रोजेक्ट्स वॉट एवर इन अवर विलेज वी कूड डू दॅट ऑल्सो वी आर प्लॅनिंग टू डू. वी आर वर्कींग वेरी हार्ड ऑन दी गार्बेज इशू, बिकॉज गार्बेज इशू हॅज बीन अ इशू एवरीवेर इन गोवा. Of course our village doesn't have that major issue, we have been collecting it, but we are working on door to door collection of garbage and disposal. Prema khatir chalachitra patrakar Kiran Borkar Vasco. Shenwar 1 September ak Pradhanmantri Narendra Modi hancha hastuki India Post Payments Bank che uktavan japacha asa. पोस्टाचे कार्यालय देशात सगळे कडेन पातळिल्ल्यान ही बँक जांचे कडेन बँक सेवा अजूनही पावंक ना त्या चडांत चड गांवगिऱ्या वाठारांतल्या लोकां मेरेन पावतली अशें गोंयचे पोस्ट मास्टर जनरल एन विनोद कुमार हांणी सांगलें. शुक्रारा घेतिल्ले पत्रकार परिशदेंत ते उलयताले. हे वेळार तांचे वांगडा गोंय डाक खात्याचे वरिश्ठ अधिक्षक अर्चना गोपीनाथ, IPPB मडगांव फांट्याचे वरिश्ठ वेवस्थापक राकेश, तशेंच पणजी फांट्याचे वेवस्थापक सचिन हे हजर आशिल्ले.
प्रधानमंत्री जनधन येवजण चालीक लावन लेगीत अजूनय देशांतल्या 20 करोड लोकांचे बँक अकाउंट नात. पोस्ट खात्याची पोच गांवांत आशिल्ल्यान ती अशा लोकां मेरेन पावतली. देशांत 650 जाल्यार गोंयांत पणजी आनी मडगांव अशे दोन फाटे उगडटले. तशेंच लागींच 275 एक्सेस पॉयंट्स वा पोच केंद्रां आसतलीं. दर एका पोस्टमॅना लागीं स्मार्टफोन आसतलो जाचेर पेमेंट बँकेचें खाशेलें ऍप आसतलें. हाचे वरवीं लोकांक घरा बशिल्ले कडेन सेवा मेळूंक शकतली. तातूंत नवें खातें उगडप, पयशे भरप आनी पयशे काडप हांचो आस्पाव आसतलो अशें विनोद कुमार हांणी सांगलें. 272 पोस्टमॅन आनी 400 ग्रामीण डाक सेवक मेळून लागींच 700 स्मार्टफोना वरवीं गोंयांत ही बँक लोकां मेरेन पावतली अशेंय तांणी सांगलें. Most important factor of the India Post Payments Bank, benefit of the bank is doorstep banking. Sitting at home, the senior citizens or the housewives or anybody for that matter who don't want to walk to the post office can sit at home and do basic banking services. He can even withdraw. He can send a request on the app and withdraw up to 5,000 rupees the postman will bring to the house of the depositor and he can sit at home and collect this money. So basically what is going to happen is the bank, the India Post Payments Bank will be a sort of a mobile bank because all the postmen will be provided with smartphones and he will use these smartphones to access the accounts in the server backed by the security of the Aadhaar. ही पेमेंट बँक भारतीय रिझर्व्ह बँकेच्या अधिनियमात येणार आशिल्ल्यान ती रीण दिवंक शकची ना. ह्या खात्यांत चडांत चड 1,00,000 रुपया दवरूं येतात. पूण पेमेंट बँकेतलें खातें पोस्टाच्या सद्याच्या सेव्हिंग्स बँक खात्या कडेन जोडूं येता आनी ते वरवीं हेर सुविधा मेळूं येतात अशें विनोद कुमार हांणी सांगलें. So the payments bank has been designed in such a way that the bank does not give any credit. The bank's primary objective is to offer basic savings bank services to the unbanked population and the underbanked population. The basic services the payments bank will offer are the savings account, the current account and the savings account. And the condition the Reserve Bank has set down is you cannot have more than 1,00,000 deposit in a particular account. And now because the India Post is already having savings bank services, the India Post Payments Bank account can be linked to that account also. So one customer can open an India Post Payments Bank account and that will be backed by the person's savings bank account. So I can keep more than 1,00,000 of rupees or I can keep 2,00,000, 3,00,000 in the account. 1,00,000 will remain in the India Post Payments Bank account and the rest will be in my savings bank account. So what is the advantage people get is the traditional banking services which the Department of Posts offer, it is not under RBI, it is not regulated by RBI, so there are certain limitations in offering mobile banking or internet banking services to the people. But once you start opening India Post Payments Bank account, then you can use it as a valid service, you can pay utility bills, you can do mobile banking, you can do internet banking, all these services would be available. हें खातें उगडटकच एक कार्ड मेळटलें जाचेर क्यू आर कोड आसतलो. हें कार्ड खरेदी करूंक वा हेर बिलां फारीक करूंक वापरूं येता. ह्या खात्यांतल्या रकमेचेर 4% कळंतर मेळटलें. तशेंच झिरो बॅलन्स वा शुन्य ठेवीचें खातें उगडूं येता अशी म्हायती फांटो वेवस्थापक राकेश हांणी दिली. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार महेश वांयगणकार, पणजी. मुरगांव नगरपालिकेत सध्याक फायली दवरूंक सुवात ना. फायलींचो मेळत थंय एकाचेर एक असो दाळ मांडिल्लो दिसता. कांय कडेन ह्या फायलींतलीं कागदांय पिंजून हांगा थंय पडिल्लीं दिसतात. हुनिऱ्यो ह्यो फायली खावन उडयतात. फाटल्या काळांत कांय म्हत्वाच्यो फायली शेणिल्ल्याची प्रकरणांय घडल्यात. ताका लागून ह्यो फायली सारक्यो सांबाळून दवरपा खातीर पावलां उबारपाची गरज आसा अशें नगरसेवक कृतेश गांवकार हांणी म्हळां. नगरपालिकेच्यो फायली ह्यो भोवच म्हत्वाच्यो. तांची सारकी जतनाय घेवंक जाय.
देखून आता ह्यो फायली सारक्यो वेवस्थीत दवरून तांची जतनाय घेवपाचे निर्देश संबंधितांक दिल्यात अशे नगरसेवक गांवकार हांणी सांगले. आता आम्ही डिसाईड केला, आमचं जेव्हा चेअरपर्सन बसला हा त्यांनी इन्क्वायरी केली सगळे सेक्शन वाईज आणि त्यांना इन्स्ट्रक्शन दिले असा की सारखे प्लेसमेंट करा, त्यो रिकॉर्ड दोरा, त्याचे रिकॉर्ड मेंटेन करा आणि आमच्या बिल्डिंगेचे जे रिनोव्हेशन जावपाचे असा ते आम्ही ऑलरेडी फॉलोअप करपा स्टार्ट केला. रिनोव्हेशन झाले म्हणतात ह्यो फायल्यो सगळ्यो सारख्यो इन ऑर्डर पडतल्यो, बट इन अ मीन टायम त्यांना आम्ही सांगला असा जर तुम्ही तसे ॲडजस्ट करून फायल्यो बरे भशेन इझिली मेळटा तशी करात, कोणाची फायल मिसिंग जावपा येणार. इच अँड एव्हरी फायल इज अ इम्पॉर्टंट फायल, फाल्यां रायट ऑफ इन्फॉर्मेशन मागले तर ती फायल मेळना जाल्यार तो ऑफिसर इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दॅट. सो आम्ही त्यांना सांगला की फायदे असा त्यो बरे भशेन दोरात, स्टोर करून दोरात. आम्ही नगरपालिकेचो ताबो घेऊन फक्त महिनोच झाला, पण आम्ही काय कामां जाग्यार उडोवपाचो निर्णय घेतला. पालिका इमारतीचे नूतनीकरणा वांगडाच हेर गजाली जाग्यार घालपाचो निर्णय आम्ही घेतला असे नगराध्यक्ष भावना नानोसकार हांणी सांगले. एक महिनो जाता आता 2 तारखेक बसून. सो आमचे पहिली चेअरपर्सन असले त्यांच्यानी त्यांच्याकडे असले ते किती घेऊपाचे ते. सो आता हांवें कितें केलां, आमच्या सीओकडे डिस्कस केलां त्या दिसा की कशें कितें हें सगळें तें तेंचें. आमी कितें हे क्लासीचेर पावल्या की आमचें रेनोवेशन जातलें आतां म्युनिसिपालिटीचें. सो जाताना तें आमी सगळें वांगडाच अशें घेवपाचें अशें विचार केला. पालिकेंतल्या फायलींची अवस्था खूब वायट आसा, ते खातीर रॅक वेवस्था करतले म्हणपाची खबर आसा. हे विशीं मुख्याधिकारी आग्नेलो फर्नांडीस हांकां विचारलें तेन्ना अशे तरेचो प्रस्ताव आपणा लागीं येवंक ना, पूण तो आयलो जाल्यार ताचेर विचार करतलो अशें तांणी सांगलें. इज अ स्पेस कन्स्ट्रेंट सद्या तरी आसा तो जागो फाव जायना, पुरो जायना आनी आमकां स्पेस जायो, बट इन द देर इज नो ऑल्टरनेटीव टू अस. खंय तरी आसा ते भशेन एडजस्ट करूंक जाता, पूण आय हॅव डायरेक्टेड माय स्टाफ टू पुट अ प्रोपोजल फॉर रॅक सिस्टम, रॅक सारखी दवरूंक अशें. आजून पासून म्हाका प्रोपोजल पावना. कन्सर्न डिपार्टमेंट प्रेसा वयचे परस आमची ती नोट मूव करपाक जाय. इट हॅज टू कम टू माय नॉलेज नोट मूव करून, बिकॉज डायरेक्टली आय कॅनॉट डू डायरेक्शन्स. वॉट एवर थिंग डिफिकल्टीज आहे ती हॅव टू पुट अ नोट. It has to get approved from the DMA, from my council, and we'll do it. Let them put the note to their section. Till now, there is no note before me. I am willing to give them a rec this thing, and we can do it. Prima Khatir, Chalachitra Patrakar, Kiran Borkar, Vasco. Atta Giveyak, Vyavasa Ekvisa. विसवा उपरांत तुमकां परतून एक फावटी येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. म्हापशे मार्केटांतल्या सगळ्या वेपाऱ्यांची पालिके कडेन नोंद ना, ते भायर शाक भाजी मार्केटांत भाजी विकतल्यांची तशेंच ह्या वेपाऱ्यांक घाऊक भाजी पुरवण करपी वेपाऱ्यांची नोंद ना. फाटल्या 4 वर्सां सावन पालिकेन मार्केटांतल्या वेपाऱ्यांक वळखपत्रां दिवंक नाशिल्ल्यान सध्या मार्केटांत वेवसाय करतात ते नेमके कोण आनी पालिका मार्केटांतलो महसूल खंयच्या निकशांचेर एकठांय करतात असो प्रस्न गौरीश केणी ह्या म्हापशेच्या तरणाट्यान पत्रकार परिशदेंत केलो. ह्या वेळार तांचे वांगडा प्रवीण आसोलकार आनी सिद्धार्थ मांद्रेकार आशिल्ले. म्हापशे मार्केटांतल्या वेपारां संबंदान ह्या तरणाट्यांनी पालिके कडेन म्हायती हक्क कायद्या खाला मागिल्ल्या म्हायतींतल्यान ही गजाल उक्ती जाल्या अशें केणी हांणी सांगले. पालिके कडेन वेपाऱ्यांची वेवस्थीत नोंदणी नाशिल्ल्यान वेपाऱ्यां कडल्यान येवपी सोंपो महसुलान आर्थीक घोटाळो जावं येता. तशेंच वळखपत्रां नाशिल्ल्यान बाजारांत गुन्यांवकारी फाटभूंय आशिल्ले लोकूय वावरूंक शकतात असो दुबाव उक्तावन फुडाराक शाक भाज्या मदीं रसायन मेळ्ळें जाल्यार लोकांनी कोणा आड कागाळ करपाची असोय प्रश्न केणी हांणी केलो. जर तुमचें रजिस्ट्रेशन जर तुमचें म्हापसा करूंक ना तुमी जाल्यार तुमचो रेवेन्यू कसो तुमी काउंट करतात? सो म्युनिसिपालिटीचो रेवेन्यू जो येता न्हू तो तुमी कसो काउंट करता आनी तुमी कसो ऑन वॉट बेजीस तुमी कॅल्क्युलेट करतात तुमचो इनकम आसा तो? आनी तीन एक गोष्ट म्हणजे तुम्ही आता एक फॉर्मलीन म्हणून आता एक महिनो जालो, एक महिनो वयर जावन गेलो जो विशय चालू आसा की गोंयभर जाल्यार फाल्यां वेजिटेबलान समज कॅमिकल घालून तुम्ही लोकांक फाल्यां वेजिटेबल विकले जाल्यार आमी कंप्लेन कोणाच्या अगेन्स्ट करपाची? आमकां एक स्पेसिफीक मनीस जाय न्हू वेजिटेबल वेंडर्स की बाबा तिचेर आमी कंप्लेन करपाक. फाल्यां जर आमी कोणाचेर आमी कंप्लेन केली आमी एक वेंडराचेर जाल्यार फाल्यां म्युनिसिपालिटी म्हणटली कितें की बाबा हो वेंडर हांगा जो आसा तो वेंडर आमी ताका वळखत ना वो आमी तेज्या बद्दल आमचे कडेन इन्फॉर्मेशनूच ना ताका. जे वेंडर्स भरला तेंच्यांनी खंयसर क्रिमिनल ऑफेन्सर खंय इनवॉल्वमेंट जाली तेंची जाल्यार ते पुलीस आमच्या म्हापशेचे जावं खंयसरले पुलीस ते तेंकां डिफिकल्ट जाल्ले तेंकां ट्रॅक करपाक.
ही एक आतां मुन्सिपालिटीची कमिटी आसून तेंची ड्युटी एंड रिस्पोन्सिबिलिटी की तेंचो रजिस्ट्रेशन आसपाक जाय, तेंची तेंचो तेंचे कडेन रेकॉर्ड आसपाक जाय, नंबर ऑफ वेंडर्स जे रजिस्टर्ड आसा ते, तशेंच तेंचे कडेन आतां कितले तुमी फीज कलेक्ट करता तो सुद्दां तेंचे कडेन एक सर्टन एक फिगर आसपाक जाय तुमी कलेक्ट करता तो. म्हापशे मार्केटांतल्या वेपारांक दिल्ल्या सुवाती विशीं पालिकेचें ठोस धोरण ना, ह्या सुवातीची हस्तांतरण जावं येता अशी जाप ह्या संबंदांतल्या प्रश्नांक दिल्या. हाचो अर्थ पालिका मंडळान आपणाक जाय तेन्ना जाय तो निर्णय घेवपाची मेकळीक दवरल्या आनी हें पुरायपणान चुकीचें अशें केणी हांणी म्हळें. पालिकेन मार्केटांत शिस्त हाडपाची गरजूय केणी हांणी उक्तायली. ह्या वेळार प्रवीण आसोलकार हांणी भोवत्या विक्रेत्यांची नोंद नाशिल्ल्यान ते मेळत थंय पेवार विकतात, तशेंच कांय जाणांनी रस्त्यार खाटी घालून वेवसाय चलयल्यात म्हणपाचें सांगलें. पालिके कडेन ह्याय वेपाऱ्यांची नोंद नाशिल्ल्यान फाल्यां तांणी कितेंय गुन्यांव केल्यार ताची जापसालदारकी कोण घेतलो असो प्रश्न तांणी केलो. गोंयकारां खातीर आशिल्ले जागे गोंया भायल्यांक दिवचे न्हय अशी मागणी आसोलकार हांणी केली. मजगतीं सद्या सणा परबांचे दीस आशिल्ल्यान म्हापशे पालिकेन गोंयकार वेपाऱ्यांक मार्केटांतली हक्काची सुवात दिवची अशी मागणी केणी हांणी केली. हे विशीं म्हापशेच्या नगराध्यक्षांक आनी हेर संबंदितांक निवेदन भेटयतले आनी ताची दखल घेतली ना जाल्यार फुडली पावलां उखलतले अशें केणी हांणी सांगलें. प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार रेणुका तळगांवकार, म्हापशे. पुराय देशांत ईव्हीएम मतदान मशिना संबंदान जायते प्रस्न उप्रासल्यात. ह्या मशिनांचे राजकीय पक्ष तशेंच मतदारांकूय विश्वास ना. मत वेंचणूक आयोग हीच मशिनां वापरूंक सोदता. लोकसभा वेंचणुकेंत हजारभर लोकांनी उमेदवारी दाखल केल्यार वेंचणूक आयोगाची धानल जातली आनी ताचो फटको राजकीय पक्षाक बसतलो. ते खातीर लोकसभा वेंचणुकेंत गोंयांतल्या दोनूय मतदारसंघांत ईव्हीएम मशिनां वापरची न्हय अशी मागणी फॉरवर्ड डेमोक्रेटीक लेबर पार्टीन पत्रकार परिशदेंत केली. हे विशीं सगळ्या राजकीय पक्षांक तशेंच वेंचणूक आयोगाक निवेदन भेटयतले अशें पार्टीचे गोंय अध्यक्ष सदानंद वायगणकार हांणी सांगले. ह्या वेळार पार्टीचे हेर जाळवणदार हजर आशिल्ले. हाच्या आदी 1996 वर्सा तामिळनाडूंत अशी परिस्थिती निर्माण जाल्ली. सुमार 1033 उमेदवारांनी अर्ज भरिल्ल्यान वेंचणूक आयोगाक ईव्हीएम मशिनां कुशीक दवरून उमेदवारांची पुस्तिका छापची पडिल्ली. गोंयांतूय तशेंच घडलें जाल्यार वेंचणूक आयोग कितें करतलो असो प्रश्न वायंगणकार हांणी केलो. इफ वी ट्राय टू डू मेनी ऑफ पीपल डोंट लायक ईव्हीएम, डोंट ट्रस्ट ईव्हीएम एज सच. सो इफ वी ट्राय टू start the such awakening among the people that if like unlike this thing Modakorichi, if we able to succeed in getting more than 1000 people for candidature, then definitely election commission have to come to back foot. Goyant 5000 umedwarani arz bhalle jalar eka vesnuk kendracher unich 313 evn machine lagtali. सगळ्या केंद्राचे पळोवंक गेल्यार वट्ट 21,086 मशिनां लागतली. ते भायर दर एका केंद्रांत 313 मशिनां दवरल्यार मतदार आपणालो उमेदवार कशे सोदतले हाचोय वेंचणूक आयोगान विचार करचो आनी फॉरवर्ड डेमोक्रेटीक लेबर पार्टीच्या मागणेची दखल घेवन ईव्हीएम मशिनांचो वापर टाळचो अशी मागणी वायंगणकार हांणी केली. एज फॉरवर्ड डेमोक्रेटीक लेबर पार्टी रिक्वेस्टिंग चीफ इलेक्शन कमिशन and our chief election officer of Goa that please within short time acknowledge our this thing letter and then after within 15 days you please do something about the program, you come out with a proper program how to handle, if how to educate the voters to get voting done, because in that hall, particular hall, more than 300 voting machines will be there, balloting unit will be there, how to search the proper candidate over there. Prima khatir chalachitra patrakar Mahesh Vangankar, Panji. Itle naicho khabro hangat saptat. Tumche pratikriya ani suchavne amka email karat newsprimegoa@gmail.com va WhatsApp karat 9037969244 ya kramankacher. Poyat ravat Prime.